बसी सुटल्या, 3 बसी कंटिन्यू येतल्यो तशें आसा. म्हणजे आतां आमी हांगासून ती मिरामार येतली तशी बस ती आमच्या बांबोळीसून ती युनिवर्सिटी वयतली, दोनूय सायडीन तशी बसी वयतली. आनी वाडपाची शक्यता आसा? फुडल्या 15 दिसा आनीक घालतले. आनी घालता. तिकेट सिस्टम कशी आसतली? ती आतां कशी पयलीं कशी आसतले, लोकांक कशी डिमांड आसा ती पयलीं बसी. ना ना, कंडक्टर आसतलो काय ऑनलायन? ज्यो पास सिस्टम आसा ती कंडक्टर आसना, पूण एका कंडक्टर आसतलो. आसतलो तिकेट. पण आतां नॉर्मल टिकेटींग आहा बाकीच्या प्रायवेट बसीक तीच सेम आसता रेट? हय, सेम आसतलो. सेम आसता. सेम आसतलो. आनी कितले वाडपाक शकता मागीर फुडाराक 15 दिसांनी? एक्चुली त्यो बसी स्मार्ट सिटी अंडर आमकां 48 बसी मेळ्ळ्या. सो ते आतां काही रस्ते बी रिपेरींग चालू आहा. फुडल्या 2 म्हयन्या भितर कंप्लीट सगळे घालतले. 48 सगळे घालतले. स्टेप बाय स्टेप जशें आमच्यो आनी 100 बसी येवपाच्यो आहा ते आमकां सगळे कडेन करची पडटली. परवरी करची पडटली, पणजे करची पडटली, आतां म्हापशाय करची पडटली, सगळ्या कडेन चार्जींग पॉयंट. केन्ना पर्यंत केन्ना पर्यंत येतल्यो त्यो 100 आनी बसी? 100 बसी आतां एक्चुली गेल्या मे म्हयन्यान दिवपाच्यो, पण तेजेर आमकां 4च बसी जाल्या. पण 96 बसी आमकां तेंची येवपाच्यो आहा. आमी ताका परत लेटर केला की आमकां 96 बसी तुमी टायमार दिवना, आमी ताका फायन मारली 1 करोड. सो आतां तेजेर तेजेर फुडले सप्टेंबर पर्यंत आमकां उरलेले बी दिता म्हणया. म्हाका दिसता फुडले सप्टेंबर म्हणजे 50 तरी बसी आमकां मेळटल्यो अशी गॅरंटी आहा. ह्या लोकांनी मरे एकदां आमच्या स्मार्ट बसींनी बसून पळोवचें. It is the best. हांवें आतां from Kadamba bus stand to Mantralaya पर्यंत हांव बसीन आयलो, म्हाकाय बरें फिलींग जालें लोकांनी. मजगतीं, पणजे इलेक्ट्रीक बशी घालचे आदीं सरकारान पणजे आशिल्ल्या बस मालकांक विश्वासान घेवची अशी मागणी पणजेचो महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी केल्या. बसकारां कडेन उलोवन निर्णय घेवचो म्हूण महापौराची मागणी. Government also has to take into interest the people of the bus drivers of Anjuna, first of all. They've been plying those buses now for 10 or 15 years. I think before any decision should be made, CM said that he will consult all of them. I think CM will get it done. But त्यांचे सेल्फ एम्प्लॉयड आशिल्ले न्हू, 100-200 लोक सुमार ते बस ड्रायव्हर कंडक्टर त्यांचे So that कशे? is not saying. So everyone interest will have to be taken into account first. So they cannot just remove them from the streets entirely. So will be in support with that private bus? It has to be give and take for both also. For these things to work financially, even those other people have to be taken care of. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत.